Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search Exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. You cannot hold me on ransom for all this. This is all work is of state government. I am a contractor doing this work. We will try to do it as fast as possible. Looking at the scenario of the these labors are not available, X, Y, Z, we have to work during the, as per to the tide. We will do it. But this jetty is not for Siolim. That is one thing I can rest assured to you. This is only for launching we have done this. We will fix up the jetty. I mean, fix me kar dale, and magi te ami. आता ही जेटी घालूंक सोदता न्हू पूण ती जेटी कित्याक लागून हाडल्या कोणाक लागून हाडल्या ही आमकां कांयच खबर ना आनी फाल्यां सकाळीं आमी फिशींग करता काटाळ्यो मारता आतां ते प्रोजेक्ट कसलो हाडलो देव जाणा तांकां खबर आसा आमकां तां खबर ना फाल्यां सकाळीं आमी काटाळ्यो मारपाक गेलो जाल्यार आमकां ते आडोवंक शकता न्हू खोरांनी कितें सांगता हांगा म्हणटा आमी देवयला म्हणटा आनी त्या वतलो चोपड्या म्हणटा बेस्ट ऑफ द रिवर म्हणटा पूण हांगा सपोज जर तांकां तो चोपड्या व्हरपाक जाय हांगाच देवयला कित्याक काय म्हणटा हांव चोपडेच देवूंक जाय न्हू तेंच्यांनी फाल्यां धर हांगा बोटी घातल्यो धाकट्यो आनी गॅसकेपसी घातली धर ह्या हितूसून जर तेंच्यांनी हें केलें जाल्यार आमचो विरोध असो कित्याक आसा की जी पळय ही खाडी आसा ही खाडी गोंयांत सबंद गोंयांत ही शिवोलची खाडी फामाद नुस्त्याक लागून फाल्यां धर हें अशें धर हांगा कितें वायट जालें जे खंयच्यो बोटी भोंवल्यो जाल्यार हे पळय आमचे नुस्तेमारी भाव जे आसा बंदू ते सगळे त्रासान पडटले आनी जे पळय आमकां नुस्तें ताजें खावंक मेळटा ते आमकां खावंक मेळचें ना जर तर गांवांत विश्वासान घेवन हें जर करता आनी विश्वासान घेनासतना जर तुमी हें करता जाल्यार फाल्यां आमी आयज थोडेशेच लोक आसा फाल्यां जबंद शिवोली उठोवंक शकता प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फडते